The broken pipelines at Ponda have caused Tiswadi, especially Panaji, to go through a dehydrated period as Ponjakas receive no water supply. The government had promised to provide tankers to cater to the needs of Ponjakars. However, promises are meant to be broken as a majority of Ponjakars are still awaiting tankers to arrive at their doorstep. The Ponjakars have dialed PWD's number several times, but their calls went unanswered. कब से पानी नहीं है आपको? 4 दिन से। हाँ, स्कूल के जाने का ड्रेस धोने का, वो स्कूल में जाने का ड्रेस धोने का। पानी आपको नल को नहीं आ रहा है? नहीं, आता खूप लोक असतात ना सर. आगे तो नहीं. लोक एवढे आरामपणा करतात. आता बोला ना, केवळ तुम्ही आम्ही लोकांनी सांगितलं. आता आमच्या चॅनलवरती आम्हीच कसं कब से नहीं आता है? कब से नहीं आता है? कल से नहीं आ रहा है। कल से नहीं आ रहा है. आपको प्रॉब्लम हो रहा है? बघता 4 दीस जाले आमकां उदीक ना आनी थिंगा संडास आमचे वयर आसा थिंगा सगळें घाण केला उदकाचे लागून. हय आनी नळाक बीन उदक येयना. नळ बी आमचे 3 दीस बंद जाले. येयल्लो तुमकां? ना येवना? टँकर येवना? टँकर बी कांय येवना. सगळे खाली असतात. काय ना सगळ्यांनी बायचेर वचून हाडचें पडटा. बायचेर हाडपाक आमचं आमच्याकडे आनी जाणट्याकडे जायना. कितें करुया? इल्लें आमच्या मातशी बेगीन आमची सोय कर. केन्नाच्यान ना उदक तुमकां? उदक केन्नाच्यान ना तुमकां? ब्रेस्ताराच्यान कितें टँकर बी काय येयना? टँकर येयल्लो, राती येयल्लो. टँकराचे म्हण कितें खूब लोक गर्दी करता आनी 4 कळश जाय ते आमकां 5 कळश्यो ते 2 कळश्यो मेळटा. लोकांची झुंडणी पडटा. तुमकां जाय तशें मेळना? आतां जाय तशें कशें मेळटलें? आमी खूब फॅमिली आसा न्हू आनी चड उदक लागता. कितके टँकर इल्ले? काल सकाळी एक आणि काल सांजचो एक. हय सकाळी एक आनी सांजचोय गेल्लो. सांजचो गेलो. हय आज येवंक ना दिसभर? आज दीसभर येवंक ना. आनी थंय कोणाची बांय आसा न्हू फुडें, ते बांयचे मातशें इल्ले आमी कोणाकूय सांगून स्कुटरीचेर दवरून 1-4 कळशे हाडून घेता. नानल जाता. असं कपडे बिपडे सगळे संडासा कपड्यांक खूब मातशे त्रास जाता. कपडे तरी जग मारूं, घरान संडासाक न्हांवपा खातीर जायत पडटा न्हू. हे पळय सगळें खाली दवरना. भायर तेवटेन उदक तापोवन कितें करपाक सगळें ड्रमां बिमा सगळीं खाली आसा. उदका खातीर खूब त्रास जाले. ते कोणाक बाबड्याक सांगता. थंय बांय आसा. थंय बांयचे 1-4 कळशे मातसो तो हाडून दिता उपकार करून. आतां आमचे कडेन जायना थंयचे हांगा हाडपाक. आतां कमरां जाल्यार चड आनी कितें जाल्यार चड. येयलो रे लाडाक फोन करतलो आमकां पाणी ना बाबा. पाणयाक लागून भयंकर त्रास जाता, हाल जाता. तेन्ना आतां कितें करपाचें तेंच समजना. आतां पयरच्यान ना आमकां. हय सामकें सगळी उदका लागून खूब त्रास जाता. तेजे बद्दल आतां कितें करचें तेंच समजना आमकां. टँकर आज सकाळी येयल्लो आनी राती बीन येयल्लो पूण ते थोड्यांक मेळ्ळे, थोड्यांक मेळोंक ना. ना सकाळी येयल्लो तो थोडे थोडे दिवन तो गेलो. फुडें आनी लोकांक दिवपा जाय. 4-4 बालद्यो म्हणालो वरात. ज्यादा सगळ्यांक दिवपा जाय. कितें सांगू 2-3 दीस जाले उदक ना.
बांयचे हाडटा भुरगे हांगासले नळाचे हांगा पयल्या उदक बरें ना हें लाय गो ते कळशी लागो आनी काय ना चड प्रॉब्लेम ना न्ही पळय उदक बरें ना तें बी नळाचे यूज करपाक ते आयदनां घासपाक उदक बांयचें उदक पिवपाक जाय न्हू मागीर खंयचें हाडटलें उदक काय ना सांगना कोणें काय ना सांगना सोमारा टिचर पळयता न्यूज आमी न्हू सोमारा म्हटलं ते कोण येवना पळोवपाक अशें हय जाता न्हू उदक इस्कोलाचे भुरगे कामां वयता इस्कोलाक वयता वाडटलें कोण उदक काल टँकर आयले ते अर्दे वरां सुद्दां रावना तेंच्यांनी जाले सगळे लोक न्हू भरता न्हू 10 मिनटां रावले आनी गेलो तो टँकर हय त्या लायनीन आयले भरले आमी 4-5 कळशी आनी हांगासर आयले 4-5 कळशी सांतिनेस हांव रावता सांतिनेस आतां आमकां इतले दीस जाले आमकां उदीक ना 2-3 दीस जाले आमकां उदीक ना सारकें पायपलायन फुटला काय कोणाक खबर ना आनी हांगा मागीर इतले त्रास जाता इतले त्रास जाता म्हणल्यार कोणाक कितें उदीक खंयच्या बांयच्यान हाडटा पडटा कोणाच्या घरा वचचें पडटा आनी बिस्लरी घेता ते उदकान ते शॉपार ते दुसरे गजाल जाता पूण आमचे कडेन सद्याक उदीक पावचें ना आमचो कॉर्पोरेटर आसूं काय आमदार आसूं खंयचे सरकारचे कोणी कितें आसूं पूण आमचें कितें अपेक्षा पूण आमचे कडेन सद्याक म्हणल्यार पायपलायनी ते उदीक तुमचें ते प्रॉब्लम तुमी ते सॉल्व करून घेवंक जाय आनी सारकें न्यूजार दिता तुमी ओके ते म्हणटा पूण आतां सद्याक कितें आमकां उदीक जाय उदकाचें म्हणल्यार पयलीं हाल सगळ्यांक जाय तें उदीक जाय पडटा टँकर बीन पावता काल तो दिनेश सालगांवकर आमचो थिंगाचो कॉर्पोरेटर वार्ड आमचो वार्ड नंबर 23 पार्ट नंबर 24 आमचो तो दिनेश सालगांवकर तेणेन 2 धाडलेले उदकाची बाटली हे टँकर हय लोकांक बीन सगळ्यांक पावले ते मागीर थोड्यांक पावला आतां क्लीन ना काय ना आमकां जाय तुका सद्याक खबर ना न्हू कशें कितें तें आतां कोणाचें उदीक कोणाचें कशें कितें तें आतां आमचें कितें आहा सद्याक उपेक्षा की सारकें उदीक भशेन सगळ्या लोकांक पावूंक जाय तुमचें कितें सॉल्व आहा म्हणटा प्रमोद सावंत आमचो CM आनी सांतिनेजकार आसूं पणजेकार आसूं आनी गोंयकार आसूं कोणी कितें आसूं सगळ्यांक तें उदीक पावूंकूच जाय उदीक म्हणल्यार पयली अपेक्षा Santa Cruz bore wells have run dry and have left the locals of the area with limited to no water supply. In the village of Santa Cruz, there are 2 borewells owned and maintained by PWD. These borewells were dug about 50 years ago. And they were operational, the borewells are dug to a level of 60 meters and the Bondwal Lake is very close to these borewells, and due to which the water table is excellent in the area surrounding the borewell. Now, last 15 years ago, this borewells developed some technical problem and the borewells were abandoned. But today, with so much severe crisis of water, and even before this also, Santa Cruz is going through a severe water crunch. We have water only alternate days, that too only for 2 hours a day, and that too with very limited pressure. So, taking all these things into consideration, I have been following this matter with the village panchayat, our village MLA, our erstwhile PWD minister, even the current PWD minister. I have given several representations. I have met them. I met Honorable PWD Minister Mr. Pavaskar, who assured me to look into the matter within 4 days in the month of June. But even then, nothing has happened. Those wells are still lying abandoned, and people are still suffering due to lack of water. So I request the Honorable Minister to kindly look into the matter on a war footing, and please do a big favor on the people of Santa Cruz and the patients coming to GMC. What about you're talking about GMC? Then if this borewells is operational, then will GMC water crisis will? It will be eased to some extent, to a certain extent, because this water supply is tremendous. Even today, if I have observed those wells, even without a pump, despite being 65 meters deep, the water is oozing out, even without a pump. They have very high capacity. The pipelines are in place for last 50 years. It doesn't involve much cost. GMC Hospital is also strapped for water supply and have to rely on 30 tankers a day, as quoted by Vishwajit Rane. PWD कडल्यान आमकां मातसो प्रॉब्लम भरपूर जाला बिकॉज ऑफ द वॉटर इनटेक सो वी हॅव गिवन स्ट्रिक्ट instructions that dean that you should procure, but yesterday everywhere, because the water that you use for the government medical college has to be not from the well, so as a result of which there is a problem. So I am monitoring it. I have told dean he is fully accountable. Secretary भी note डालला की just to monitor the situation, but तितके जे हायप जाला न्ही तितके ना सिच्युएशन. सद्या खंयच्यान प्रोक्योर करपा लायला टँकर्स हांव तेन्नाच्यान मंत्री सी दॅट line itself that brings water to Goa Medical College is faulty. Even when Sudhin Dawekar was there, I used to take up the issue with him. Everybody says so much cubic of water comes, but it doesn't come.
As a result, every day we are forced to depend on nearly about 30 tankers a day. So that has been a normal procedure. That is from the last time I was a minister. Because I started that thing of starting the tanker. Tanker कितें तें तो line कितें तरी problem आहा त्या लायनीक and then we cannot depend. फाल्यां कितें आहा जर हो इश्यू तुमकां काय लागत ना पायपलायन बस कित्याक तुमी टँकर आमी प्रोक्यूर टँकर करता. एज इट इज रोज पयलीं 15-18 हाडटाले इट गोज अप टू 20. As far as the The Chief Minister had assured Panjekars that they could call him for tankers that would supply free water. Despite this, Panaji runs dry and promises are broken one after another. तिसवाडी आणि फोंड्या तालुक्यात तिसवाडीन मातसो मेजर उदकाचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा बट परवा पर्यंत प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. टँकर्स आमी सगळ्या कडेन अवेलेबल करून दिले. अजूनही प्रायवेट टँकर जे आसा ह्यो मागयले. टँकर आणि जे उदकाचे कॅनिस्टर आसा तेजे रेट वाडयल्ले वता ताचेर सरकार लक्ष दवरतले. आज आज आमी फ्री ऑफ कॉस्ट उदक दिता सगळ्यांक. नी प्रायवेट टँकरवाले आसा ना आमी मॅक्झिमम उदक जे आसा पळय न्हू सगळ्यांक गव्हर्मेंटा कडल्यान दिला फ्री ऑफ कॉस्ट. So काम ऑलरेडी स्टार्ट केलेलं आसा तुम्ही. काम ऑलरेडी स्टार्ट केलां. परवा पर्यंत सोंपतलें म्हणजे फाल्यां सोंपून परवा उदीक चालू जावपाक. डेली बेजीस तिसवाडी कितले लिटर उदक लागता एक्झॅक्टली सांगपाक जावचें ना.